What is the reason? What is the reason? त्याची वय घरा आसा ना ना साइडीन रोडीन त्याची वय घरा आसा Line plus पहिली 5. अशी सगळी पहिली अशी तेम डेमोलिश केली ताजी सगळ्यात ही येतात Same उरतली. उरतली 5 to पहिली 5 अशी म्हणते. उरतली Very thankful to Water Department Minister मित्र बाब सुभाष फळदेसाय तो येतकच आमकां खूबच रिलीफ मेळ्ळा सांगला तशें सम इन द इमिडिएट टू बी डन म्हणजे इमिडिएटली टू बी डन शॉर्ट टर्म medium term and long term. In fact, all our estimates, around 12 of them, he is okayed the estimate and ते जाल्यार आमकां बरें उदीक सगळे कडेन पावतले. शॉर्ट टर्म म्हणल्यार एक जाग्यार पयलीं बुस्टर आसतालो ते बोगमालो सारकेंच उदक येयना तेणें ऑर्डर दिला की 8 दिसां भितर तो बसोवपा जाय. सो दीस इज कॉल्स फॉर म्हणजे सरकार तुमचे दारी आमी म्हणटा ते भाशेन तो आमचे दारी आयला आनी हे भाशेन प्रॉब्लेम आमचे उदकाचे सॉल्व जातले आनी 100 MLD बाय एप्रील जे एडिशनल वॉटर येतले एडिशनल उदीक येतले ते आख्खे मुर्मुगांव तालुकाक बरें पडटलें. सो ते उपरांत म्हाका दिसता प्रॉब्लेम एकूच येवपाक शकता तो हांवें तेजे नदरे हाडला. ओल्ड पायपलायन जी आहा ती सगळी पायपां फुटपाक शकता कित्याक चड उदीक आसतलें आनी ताका लागून तेणें सगळे कडेन रिप्लेसमेंट जावचें म्हूण तेणें मागला. जाता थिंगा ओवरहेड टँक जाता थिंगा ग्रावंड लेवल रिजर्वेर एज वेल खूंय करपाचें तें कर म्हूण सांगलां. आमचे न्यू वाड्यामूय ती वॉटर टँक आहा ती तेजे ते ल्हान ल्हान कापटे कशे पडटा कॉन्क्रीट तेंय तेणें सांगलां इमिडिएट रिपेर कर म्हूण तेंय रिपेर जातले. सेम वे आल्तो चिकालीमूय एक हेच भाशेन टँकीचो प्रॉब्लेम आसा. फाटीं आमी घेतलेले ते बेगीन जावचें म्हूण जावना. आतां तेणें आदेश दिला आपल्या डिपार्टमेंटान हेंय बेगीनचे बेगीन जावचें. सो म्हाका खात्री आसा आनी तो एक डायनामीक मिनिस्टर आसले कारणान तो जाला तेन्नासून बरीचशी कामां आख्खे गोंयान जावपाक लागलेली आसा ताका हांव शाबासकी दिता आनी समजता आमचे दाबोलेचे प्रॉब्लेम उदकाचे तरी फुडले हांव समजता तशें 6 ते 8 म्हयन्यान प्रॉब्लेमूच आसपाना सगळे कडेन सफिशंट उदीक पावतलें. ती म्हाजीय प्रयत्न चालू आसा आनी तो आसतना तरी हांव समजता भिवपाची गरज ना. आमचे गोंयान अशी सिस्टम आहा पोर्चुगीज टायमार आसले तेच पायपलायन आहा तोच इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा मातशें आमी इम्प्रूव केला. So you have to devise a special scheme. हर घर नल बरें उदक पावयता जाल्यार entire pipeline has to be changed. Entire GR ground level reservoirs have to be built. Overhead tanks have to be built. ते मिनिस्टरान तेन्ना युनियन मिनिस्टर I forgot the name. He told हे ahlet at PWD. They said this has never been argued like this. If this was you all had pursued by now, we would have sanctioned that funds. Even आता chance aha. Because our infrastructure is as old as Portuguese टायमाचे. Honorable Minister Momin Bab कारण ते आमकां आमच्या पंचायत जावं all other departments he is very cooperative and so when he called me here in his constituency as regards to poor supply of water it was my duty. After getting this department I tried म्हणजे ज्या ज्या जाग्याचेर वॉटर सप्लाय कमी आहा थंय वचपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. सो at the same time he called all his elected representatives like Jilla Panchayat, Sarpanch and other councillors and also some of these people from the distant areas where they have a poor supply. They सगळे आयल्यानंतर we have discussed all these issues with our SE, EE, AE, JE, water supply departmentaच्या सगळ्या इंजिनियरांक घेऊन आणि मोमीन बाब आमचे हॉनरेबल मिनिस्टर हांचे सांगातान आमी सगळे प्रॉब्लम्स आसा ते आयडेंटिफाय केल्ले आसा एंड वॉट इज द सोल्युशन दॅट वॉट निड्स टू बी डन. खुबशे आमचे टेंडर जावपाचे आसा ते टेंडर जातकच आमची वॉटर सप्लाय नॉर्मलायज जातली. बट एज ऑफ टुडे वेर एवर देर इज अ स्कारसिटी सामके एक्यूट शॉर्टेज आसा ती पयली अटेंशन आमी करतले. ज्या जाग्याचेर GLR फेल जाल्ले आसा किंवा ओवरहेड टँक्स फेल जाल्ले आसात किंवा बुस्टर जाय पडटा. सो इमिडिएट सोल्युशन वी आर लुकींग एट इन 3 phases लायक इमिडिएट आमकां कितें जाय पडटा मागीर रोखडेच लॉंग टर्म प्लॅन्स एंड आमकां बाकीचे फॉर अनदर 5 years वॉट वी नीड. सो वी हॅव जस्ट जज द रिक्वायरमेंट फ्रॉम एवरी पंचायत एवरी कॉर्नर आनी तातूंतल्यान आमी again we will have such kind of meeting after another 3 months ज्या वेळाचेर आमी जी आतां कामां दिल्ली आसात तांकां करपाक just to take a review where
whatever we have decided and discussed here, whether it has been done. आणि परत एक फावटी रिव्ह्यू घेतले सगळ्या पंचायतीचे आणि खंय आसा ते. So all of them were very cooperative, and I have directed all my engineers and the department people, whatever we discuss here, it has to be put in action. आणि आमकां we hope and pray that another आमकां खूप मोठ्या प्रमाणान साळावलेच्या धरणाचो 100 MLD आमकां परत एक फावटी सप्लाय जातलो, आणि तो मेजॉरिटी आमकां मार्मुगोवा तालुक्यान भितर वता. मार्मुगोवा इज सच अ तालुका, and particularly Daboli means in such a area wherein people are trying to move and locate themselves here because of the amenities that they have, infrastructure आणि the quality of life. आणि तातूंत भितर चड आनीक चड हातूंत भितर डॉमेस्टीक कनेक्शन्स वतलीं, त्या खातीर वी आर प्रिपेरींग फॉर दॅट. आमकां फुडाराक जें कितें उदक लागतलें ताचो इस्टिमेट आनी ताचें कॅल्कुलेशन करून वी आर ट्रायंग टू मेक अवर इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी फॉर दॅट. आल्तोजिकाली म्हाका कन्स्ट्रक्शनां आसा ती कित्याक लागून उरता डिलेड फॉर लास्ट 2 years. वर्क ऑर्डर आजची चिकली ती 500 जी आसा पळय ती तेका रिपेअर आसता. नाव थिंगां करपाचें आतां पळय दुसरें आय जस्ट बोगमुळो ओवर आसा पळय